आयच्या एपिसोडाचो प्रायोजक मानेस्त रिचर्ड डिसोजा मिलाग्रेस. हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल. देवाचें उतर वाचच्या संभ्रमाच्या दुसऱ्या एपिसोडाक तुमकां आमी स्वागत म्हणटा. पूण पयल्या एपिसोडा विशांत थोडो मोठवो विवर. तुमचे पैकी सबारांनी ह्या प्रोग्रामा विशांत देवाचें उतर वाचच्या ह्या संभ्रमा विशांत बरी आनी होगलिकेची अभिप्राय उसरल्या आनी ही एक व्हड संतोशाची गजाल. सवालांची सारकी जापी हांगासर पयलें तुमकां वाचून सांगता हांव पयल्या एपिसोडाची. 1. There are 50 chapters in the book of Genesis. 2. The longest chapter in Genesis is 24. 3. The shortest chapter in Genesis is 16. 4. The oldest man in the Bible is Methuselah, and he lived 969 years. 5. God blessed the seventh day and made it holy. 6. The name that God gave to darkness is night. 7. On the fourth day, God made the sun and the moon. 8. Man was created as male and female. 9. In the flesh, life is in the blood. 10. Adam and Eve were forbidden to eat the fruit from the tree that gives knowledge of what is good and what is bad. 11. Raven is the first mentioned bird in the Bible. 12. Noah built the first altar to the Lord. 13. The first and the mighty hunter on earth was Nimrod. 14. Noah was a farmer. 15. Cain was the father of Enoch. 16. Who told you that you were naked? God asked man or Adam. 17. We may eat the fruit of any tree in the garden except the tree in the middle of it. God told us not to eat the fruit of that tree or even touch it. If we do, we will die. Woman said to the snake. 18. I don't know. Am I supposed to take care of my brother? Cain said to God. 19. I promise that never again will all living beings be destroyed by a flood. Never again will a flood destroy the earth. God said to Noah and his sons. 20. By the Lord's help, I have acquired a son. Eve's words. 21. Lamech had 2 wives, Ada and Zillah. 22. Cain, Abel, and Seth were the names of the sons of Adam and Eve. 23. Ararat is the first mentioned mountain in the Bible. 24. The firstlings of his flock Abel offered as a sacrifice. 25. After disobeying God, Adam and Eve sewed fig leaves together
and covered themselves. 26. The Lord shut the door of the ark. 27. Noah was a righteous man. 28. Adam lived 930 years. 29. Enoch walked with God. 30. On Cain, the Lord put a mark in order to protect him. 31. Let us make humankind in our image, according to our likeness. God's words. 32. Adam's genealogy is mentioned in chapter 5, verse 1. 33. Ham saw the nakedness of Noah. 34. At that time, people began to invoke the name of the Lord. It is mentioned in the chapter 4, verse 26. 35. During the days of Peleg was the earth divided. 36. Adam and Eve had daughters. True. 37. After 50 days, Noah opened the window of the ark. False. 38. There were 8 people in Noah's ark. True. 39. 3 times Noah sent the dove out of the ark. True. 40. On the 6th day, God created mankind. True. पयल्या एपिसोडाच्या 40 सवालांक आमकां आयिल्ले जापी टोटल 521. ह्या माफान इतलो रिस्पॉन्स येतलो म्हूण आमी चिंतूंक नासलें. देखून आमकां वरवणी करूंक इल्लो वेळ जाय. त्या पासत फलितांश आमी मुखल्या एपिसोडांत फायस करता. 15व्या सवालाक ऑप्शन दिताना म्हजे तावन चूक घडल्या. देखून म्हाका माफ करा. पूण संतसाची एक गजाल कितें म्हळ्यार तुमी तें म्हज्या गमनाक हाडलां आनी तुमी मस्त आसक्त दाखोवन बायबल एक चीत दिवन गमन दिवन वाचतात म्हणून रुजू जालें. आनी होच स्पिरीट मुखल्या एपिसोडांतय मुंदरून वचून दी आनी तुमी मुंदरून व्हरूंक जाय म्हणली एक आमची विनंती. हें तुमच्या गमनाक. फलितांशाक आमी 15वें सवाल लेखाक घेनाव. तरी थोड्यांनी ह्या सवालाक बायबलान सोदून सारकी जवाब धाडल्या. तुमकां शबासकी. आयच्या एपिसोडांत तुमकां वाचूंक सांगिल्ले उत्पत्ती ग्रंथांतले 11 to 25 अध्याय 11 to 25. पयलींच्या 10 अध्यायांत संवसाराच्या आनी मनशाकुळाच्या आरंभा विशयांत उत्पत्ती बूक कितें सांगता म्हणलो विशय आमकां थोड्या माफान समजलो. हो विशय आमच्या आधुनीक चिंतपाक ताळ पडना. देखून हो एक विशय आमी उगडासान दवरचें भोव गरजेचें. उत्पत्ती ग्रंथ विज्ञानाच्या दिश्टीन बरयिल्लो न्हय, बगार भावार्थाच्या दिश्टीन बरयिल्लो. हाच्या सांगाता
आदावन तावन नोयेच्या संतती पर्यंत आमी वाचलें तांचे जिणे विशयांत आमकां थोडी माहेत कळ्ळ्या. बाबेलाच्या बुरुजा विशयांत 11व्या अवस्वरांत आमी वाचता. देवा कडेन संबंद तुटोवन मनशान केल्ली प्रगती खंयचीय जावं दी ती चड काळ उरची ना. मनशा मदें खरो एकवट हाडूंक ही प्रगती सखना. हें सत बाबेलाच्या बुरुजाची कथा आमकां शिकयता. 12व्या अध्यायांत अब्राहमाचें आपोवणें आनी देवान ताचेर घाल्लो आशिर्वाद ताचे संततीक मात्र न्हय, भगार सगळ्या मनशा कुळाक आनी अब्राहम ह्या आशिर्वादाचो एक मध्यस्थ जालो. देव अब्राहमा कडेन सल्लो करता. मुखार हागारा वरवीं अब्राहमाक इश्मायल जल्माता. सारा वरवीं इजाक जल्माता. 22व्या अध्यायांत अब्राहमाचो भावार्थ कठीण परिक्षेक पात्र जाता. देवाची आज्ञा पाळचे खातीर तो आपल्या एकल्याच पुताक इजाकाक बली भेटोवंक मुखार सरता. 25व्या अवस्वरांत अब्राहम आपलें सगळें धन धिरवें इजाकाक ताच्या पुताक दिता. इजाकाक जवळ्ळे भुरगे जल्मातात. पयल्या 10 अध्यायांत आदाव आनी नोये प्रमुख बिब्लिकल कॅरेक्टर्स तर अध्याय 11 तावन 25 पर्यंत अब्राहम आनी इजाक ह्या दोग पात्रियार्कां विशीं आमी वाचता. तुमी नेमियरले बायबलांतले बुकाचे अध्याय वाचचे. सवालां नेमियरल्या बुकांच्या अध्यायात तावन मात्र आमी विसरतले. सवालां कोंकणींत आसतलीं. सांगता तींच सवालां इंग्लिशांत स्क्रिनार तुमी वाचयेत आनी क्रियाळ जावन भाग घेवयेत. सवालांक सारकी जापी बरोवन इनाम जोडूंक अवकाश आसा. तुमी जापी धाडटना सवालांचे नंबर आनी जाप कड्डाय जावन धाडची. कोंकणींत आनी इंग्लिशांत जापी धाडयेत. आमी दिल्ल्या वॉट्सॅप नंबराक सवालां जापीचो फोटो धाडचो. तो फोटो क्लियर आसूंक जाय. हर एक हप्त्याच्यो जापी वॉट्सॅपाद्वारे ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरां भितर आमकां पावीत जायचे. सवालांक जापी हांगासर दिल्ल्या खंयच्याय एका नंबराक वॉट्सॅप करयेत. 9844158772 आनी एक नंबर 8296448787. एका मोबायल नंबरातावन एक मात्र जाप धाडयेत. तुमचें नांव, गांव आनी फिरगज बरया. सर्व सवालांक सारक्यो जापी दिल्ल्यांक इनाम. हर एका एपिसोडांत इनामाचो ऐवज 2000 रुपये. चडीत सारक्यो जापी आसतीत तर ऐवज समासाम वांटून वेतलो. पयल्या 5 सवालांक तुमकां ऑप्शन्स आसात. 4 ऑप्शन्स A, B, C आनी D. आयचे पयलें सवाल क्वेश्चन नंबर 1. अब्राहमाच्या बायलेचें नांव. A. सारा, B. मिल्का, C. लेया, D. रेबेक्का. क्वेश्चन नंबर 2. अब्राहमान पयली वेदी ह्या जाग्यार बांदली. A. ऊर, B.
हारान, सी मोरे, डी बेतेल. क्वेश्चन नंबर 3. इजाक आणि रेबेकाचे जवळे भुरगे. ए. जाकोब आणि जुजे, बी. एसाव आणि जाकोब, सी. जाकोब आणि आरोन, डी. लाबान आणि एसाव. क्वेश्चन नंबर 4. खंयच्या शहरा कुशीन लोटान तंबू घाले. ए. खानान, बी. सोदोम, सी. गमोर्रा, डी. हेब्रोन. क्वेश्चन नंबर 5. ह्या कारणापासून बाबेल नाव पडलें. ए. देव सकला देवलो, बी. लोकांक शहर बांदची आशा असली, सी. मोनीस एकच भास उलयतले, डी. सर्वेस्परान भास घुसपडायली. मुखल्या 5 सवालांक जाप जावन बापायचें नांव तुमी सांगचें. तुमकां 3 ऑप्शन्स आसात. क्वेश्चन नंबर 6. अब्राहामाचो बापोय कोण. ए. नाहोर, बी. तेरा, सी. शेला. क्वेश्चन नंबर 7. लोटाचो बापोय कोण. ए. इस्मायल, बी. हारान, सी. मेल्किसेदेक. क्वेश्चन नंबर 8. इस्मायलाचो बापोय कोण. ए. सेरूग, बी. लोट, सी. अब्राहम. क्वेश्चन नंबर 9. मोवाबाचो बापोय कोण. ए. लोट, बी. अबिमेलेक, सी. इजाक. क्वेश्चन नंबर 10. रेबेक्काचो बापोय कोण. ए. बेतुवेल, बी. खेमुवेल, सी. केसेद. मुखली 5 सवालां वय या नाही. येस और नो. क्वेश्चन नंबर 11. रेबेक्का लाबानाची बहीण. वय या नाही. रेबेक्का लाबानाची बहीण. क्वेश्चन नंबर 12. मिल्का नाहोराची बहीण. मिल्का नाहोराची बहीण. क्वेश्चन नंबर 13. येसाव एक निपुण शिकारेगार. येसाव एक निपुण शिकारेगार. क्वेश्चन नंबर 14. केतुरा अब्राहमाची बायल. केतुरा अब्राहमाची बायल. क्वेश्चन नंबर 15. मेल्किसेदेक सालेमाचो राई आणि परमोन्नत देवाचो याजक. वय या नाही. आमी मुखार या. कोणाची उतरां या कोणे कोणाक सांगली. 5 जाणांची उतरां हांगासर आसात.
क्वेश्चन नंबर 16. दोन राष्ट्रां तुजे कुडींत आसात. दोन परजा तुज्या गर्भातावनूच वांटे जातल्यो. एकल्या प्रास आनी एकलो चड बलिश्ट व्हडलो धाकट्याची सेवा करतलो. कोणे कोणाक सांगलें. क्वेश्चन नंबर 17. म्हज्या भुरग्यान म्हज्या दोळ्या मुखार मोडचें पळोवंक म्हज्यान सोसूंक जायना. क्वेश्चन नंबर 18. तर पयलें तुजो मालगाड्या पुताचो हक्क म्हाका दी. 19. 100 वर्सां प्रायेच्याक भुरगें जावंक कशें साध्य. क्वेश्चन नंबर 20. हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. मुखलीं 10 सवालां आयच्या अवस्वराची. नांवाचो अर्थ, गुर्तू, संकेताचो अर्थ, गांवाचें नांव असल्यो जापी तुमी दिवच्यो. क्वेश्चन नंबर 21. बेएरशेबा शब्दाचो अर्थ. ए. परीक्षा. बी. सर्वेस्पराचें नांव. सी. सपुताची बाई. डी. एक रूख. क्वेश्चन नंबर 22. अब्राहमाक हागारा तावन जल्मल्लो पूत. ए. एलरोय. बी. कादेश. सी. एलिएजर. डी. इस्मायल. क्वेश्चन नंबर 23. अब्राहम नांवाचो अर्थ. ए. सोलो. बी. राष्ट्रांचो मूळ बापोय. सी. आशिर्वाद. डी. निष्कळंक. क्वेश्चन नंबर 24. देव आनी अब्राहामोदे केल्ल्या सोल्ल्याची खुणा. ए. बसावणी. बी. दारवाटो. सी. पूत. डी. सुन्नत. क्वेश्चन नंबर 25. सोदोम आनी गोमोरा नास जावंक कारण. ए. 10 नितीवंत मनीस थंय नातले. बी. निवासींचें पाताक. सी. लोटाची बायल. डी. अब्राहमाचें मागणें देवान आयकोंक ना. क्वेश्चन नंबर 26. उतार प्रायेर भुरगो जाता म्हणल्या वेळार साराची प्रतिक्रिया. ए. ती रडली. बी. ओगो रावली. सी. ती पातयेली. डी. आपणायतल्याकच हांसली. क्वेश्चन नंबर 27. मिठाचो खांबो जाल्ली व्यक्ती कोण. ए. लोटाच्यो धुवो. बी. लोट. सी. लोटाची बायल. डी. लोटाची भयण. क्वेश्चन नंबर 28. खोट्या सांगाता नितीवंतांचोय तूं नाश करताय. चिंतया शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय
आनी तांतू असलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून ते वाटावचो नाय? ए. लॉट, बी. अब्राहम, सी. सारा, डी. इस्माईल. क्वेश्चन नंबर 29. अब्राहमाक निकेपिल्ली सुवात ए. मकबेल, बी. सोदोम, सी. कादेश, डी. गमोरा. क्वेश्चन नंबर 30. नाहोराची बायल ए. मिल्का, बी. इस्का, सी. तेरा, डी. सारा. मुखल्या 10 सवालांक ऑप्शन्स नांत तुमची जबाब एका उतरान या एका वाक्यान दिवची. क्वेश्चन नंबर 31. पुता बदलाक अब्राहमान होम बली जावन कितें भेटयली? पुता बदलाक अब्राहमान होम बली जावन कितें भेटयली? क्वेश्चन नंबर 32. जिम्रान, जोखमान, मेदान, मिदियान, इश्बाक आनी शुवा हांचो बापोय कोण? क्वेश्चन नंबर 33. अब्राहमान बाय कणिल्ली म्हणल्याक साक्ष जावच्याक ताणें अबिमेलेक कितें दिलें? क्वेश्चन नंबर 34. तुजी बायल सारा खंय आसा? अब्राहमाक हें सवाल कोणें विचारलें? क्वेश्चन नंबर 35. मोआबगारांचे आनी आमोनगारांचे पुर्वजांची मूळ नालिसायेची हाका कारण कोण? क्वेश्चन नंबर 36. अबिमेलेक एका मनशाचें नांव न्हय, बगार कोणाक दिवचें हें एक बिरुद? क्वेश्चन 37. सारान हागर आनी इस्मायलाक घरांतावन भायर घालूंक सांगलें हाका कारण? क्वेश्चन नंबर 38. मोरिया गावाचें महत्व. क्वेश्चन नंबर 39. सेवकान आपल्या धन्या अब्राहमाचे जांगे पोंदा आपलो हात दवरून कसलो सपूत घेतलो? क्वेश्चन नंबर 40. रेबेकाच्या नाकाक मुदी आनी तिच्या हातांक कांगणां घाल्लीं कोणें? ह्या सर्व सवालांक तुमची जापी आमकां ह्याच ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरां भितर वॉट्सॅपाद्वारे पावोवंक जाय. ह्या सवालांची सारकी जापी तशेंच सारकी जापी धाडिल्ल्यांची नांवां येवच्या हप्त्यांत आमी प्रकट करतले. तुमच्या मुखल्या अवस्वराक तुमी वाचूंक जाय आसचे उत्पत्ती ग्रंथांतले अध्याय 26 to 40 26 तावन 40 पर्यंत. तर देव बरें करूं. परत येवच्या हप्त्यांत आमी मेळया. आयच्या एपिसोडाचो प्रायोजक मानेस्त रिचर्ड डिसोजा मिलाग्रेस.